राज्यात रस्ते खणप आणि पाईपलाईनी फुटप परंपरा जावन रावला। कुंकळी आणि NH66 वयल्या नावेली ह्या दोन सुवातांनी उदकाची पाईपलाईन इबाडल्या। हजारांनी लिटर उदकाची नासाडी जाता, पण PWDच्या अधिकाऱ्यांची आड नदर साबार प्रश्न निर्माण करपाक लागला। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। एक कडेन जे आसा हे कुंकळे हांगा अशेंच करून उदक जे आसा हे व्हांवत आसा। गेली एक म्हयनो जालो जे पायप फुटलेले ते तशेंच आसा आनी ती मेन पायपलायन आसा ती कुंकळी साकून नेवेबान कुंकळी साकून ती वेळ्ळी वयता आनी ती पायपलायन फुटले कडेन आसा, पूण आज पर्यंत ती रिपेर करपाची कोणें प्रयत्न केला। त्याच बरोबर नावेली हांगा जे पालवे आसा थंय एक हायवेचेर मेन हायवेचेर पायप फुटले कडेन आसा, थंय उदक गळटा। आतां हांगा हायवेचेर पायप फुटला, तुमी थंय एक हें लावन दवरला, एरो लावन दवरला फक्त डेंजर म्हणून। तर ही हायवे आसा आनी हजारान गाडी आतां हेचेर येता, कितले लोकां त्रास जाता आनी हांगा एक्सिडेंट जावपाचो संभव आसा। कित्याक मडगांवच्यान जे कुंकळी वतात तेन्ना नावेली सिग्नल जातरेक जेन्ना दोनी रोड एक जाता थंय सामकी डेंजर जाले कडेन आसा आनी हजारान गाडी हांगा दिसा येता, पूण हांगा ऑथॉरिटी म्हणटा ती पळयना। ऑथॉरिटी पडोन गेलना, लोक हांगा उदकाक सामके त्रास काडटा, उदक मेळना। इतलो पावस झडोन सुद्दां तुमी म्हणटात उदकाची पायपलायन आमी रिपेर करतात खंय साळावलेची, तरी पूण लोकांक उदक मेळना। आनी हांगा उदक पळयल्यार हजारान लिटर दिसाक वेट जावन वयता। आतां ह्या हायवेचेर जाले कडेन आसा आनी PWDन बेगीच्या बेगीन हेचेर लक्ष दिवचें आनी हे रिपेर करचें म्हणून मागतात। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगावकर।